Chief Minister Pramod Sawant stated that his government has provided 236 jobs to the children of freedom fighters during his tenure. Taking a dig at the previous Congress regime, he said they failed to fulfill this responsibility, unlike the current BJP-led government. Speaker sir, Babji Tarolkar हाणे जो प्रश्न विचारला, total number of the children of freedom fighter which is registered is 438. Eligible नाशिल्ली भितरली 40 आणि number of the children eligible for the employment is the 398. Number of children for the freedom fighters who have sponsored the job till date 373. आणि आता children of the freedom fighters awaiting employment is the 25. Speaker sir, on long pending issue, गोय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां पुराय जाली आणि 63 वर्साच्या कार्यकाळात हे फ्रीडम फायटर्सांचेर खरें म्हणजे अन्याय जाल्लो. म्हज्या सरकारात स्पीकर सर पयली फावटी 398 लोकांक जॉब दिलो, कारण फाटले फावटी केन्नाच अशा पद्धतीच्या फ्रीडम फायटर्स भुरग्यांक केन्नाच जॉब दिवंक नासले. पयले फावटी आमच्या सरकारात दखल घेतली आणि मॅक्झिमम जाणांक जे पळय न्ही सी आणि डी कॅटेगरीचे जॉब जे डायरेक्ट स्पॉन्सर करता ते दिले. स्पीकर सर तांकां फक्त 2% आसताले, पण आमी ठरयलें की एकदम कोटा जर सोंपोवपाक जाय आसत जाल्यार तेजी पर्सेंटेज थोडीशी वाडोवची पडटली. म्हणून मदीं आमी 10% घेवन सुद्दां म्हणजे मदीं इतक्यो इरेग्युलरिटीज आशिल्ल्यो. मदल्या पयलींच्या सरकारान तर हे पोस्ट भरूंकूच ना, तांकां फ्रीडम फायटराचे पडूनच वचूंक नासलें, म्हणजे तांकां पडून कांयच पडून वचूंक नासलें. पयलें म्हणजे कशें आहा, गोंय स्वतंत्र जालें ताच्या उपरांत बाबा फ्रीडम फायटरांचें डेडिकेशन ह्या गोंया खातीर आशिल्लें हें तांकां लक्षांत घेवपाक जाय आशिल्लें. स्पीकर सर, जवळपास हे गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत ही पयले फावटी अशा पद्धतीची स्कीम शॉर्टलिस्ट करून आता फक्त 25 जाण उरल्या. म्हाका खात्री आसा की आमी जे 10% म्हटल्यार ते 25 जाणांचो जर जालो आसत जाल्यार येता ते 19 डिसेंबर पर्यंत ह्याय 25 जाण तेय बी ते थोडे जाण एलिजिबल नाशिल्ले आणि ह्याय 25 जाणांक नोकऱ्यो ज्यो आहा पळय न्ही ह्या 19 डिसेंबर पर्यंत दिवन ही स्कीम आमी सोंपयतले. बट तांणी जो प्रश्न विचारला स्पीकर सर की ताजें म्हणणें आसा की जाला कितें, ताजें म्हणणें बरोबर आसा. हांकां नोकरी मेळ्ळ्या 51 वर्सांचेर, हांकां नोकरी मेळ्ळ्या 52 वर्सांचेर, तांकां नोकरी फक्त जी आसा पळय न्ही 8 वर्सांची नोकरी मेळटली. पण एक गजाल आसा, गव्हर्मेंट सर्वंट जॉयन जाल्या उपरांत ताका ज्यो फॅसिलिटीज सगळ्यो आसा त्यो सगळ्यो मेळटल्यो. तितून वेगळ्यो आनी कांय ना. म्हणजे तूं जें म्हणटा पळय न्ही ताका पेन्शन मेळटली, जो गव्हर्मेंट सर्वंटाक एक्चुअल मेळटा ती सगळी मेळटली. आतां ताका जी कमी सर्वीस मेळ्ळी पळय 52 वर्सांचेर जबाबदार, ताका जबाबदारी हे ओके. तांकां जर पयलीं दिल्लें न्हू रे जाल्यार ताच्या पेक्षा तांकां चड वेळ तरी सर्वीस मेळटली आसली. पयलीं तांच्यांनी कांयच करूंक ना म्हणून तांकां आतां कमी सर्वीस मेळ्ळी. त्या खातीर आमच्या कडल्यान जें कितें आसा ती सगळी मदत तांकां जाल्ली आसा. ह्याय 25 जाणांक हांव तुका विश्वासान सांगता, कारण तांच्या आमी क्वॉलिफिकेशन रिलॅक्स करून दिलां, एज रिलॅक्स करून दिला. पयलीं तर म्हणजे कितें जाल्लें, हें लिस्ट थोडेशें आतां स्ट्रीमलायन केलां. पयलीं एका घरांतले 3 जाण फ्रीडम फायटरांचे 3 भुरग्यां तिगांयकूय दिल्ले, पण आतां जेका एकूय जॉब मेळोंक नासलो ताका सोदून काडून पयलीं दिला आणि उरलेल्याक जाल्यार मातसो राव बाबा दिता तुका, दिवना अशें म्हणूं ना. जे फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यांनी 3 जाणांनी रजिस्टर केलं जाल्यार 3 जाणांक दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां. म्हणून म्हाका खात्री आसा स्पीकर सर, उरलेल्या तूं म्हणटा तशें तांचे जे बेनिफिट्स आसा ते तांकां मेळटले.